माझे नाव गोविंद शिरोडकर. चिमला जे तळेयार हे वेटलँड आसा ताचो चेअरमॅन, त्याचबरोबर BMCचो चेअरमॅन आज जो आमचे प्रिन्सिपल सेशन कोर्ट जे जज आसा तेजे कडेन काल पासून आमचो जो युनिटी मॉलाच्या बाबतींत जो मॅटर आसा की जे पंचायतीन एका लायसन दिलें कोणाक GTDC त्या युनिटी मॉला खातीर कन्स्ट्रक्शन लायसन दिलें, ताचेर आमी जे आसा केस फायल केल्ली. म्हणजे केस हांगासर आमी अपिलान आयिल्ली. अपील कित्याचेर केल्लो की हेका लागून जी BDO म्हणा तो पंचायत म्हणा तांच्यांनी जी कितें हें दिल्ली ऑर्डर दिल्ली, जी कितें ऑर्डर पास केल्ली ती चॅलेंज करपा खातीर आमी हांगासर हें केल्ली, स्टे मागिल्ली. स्टे आमकां ग्रांट जाल्ली आनी स्टे ग्रांट जाल्या नंतर मध्यंतरी जाले स्टे आसतना सुद्दां हांगासर तेंच्यांनी कितें केलें की कन्स्ट्रक्शन सुरू केलें त्याच्या संदर्भान. आनी हे सगळे जे कितें हें आसा जी आमची स्टे जी आसा आनी जे कितें तेंच्यांनी ऑर्डर जी पास केल्ली आसा BDO आनी डायरेक्टर ऑफ पंचायत तांच्यांनी ती क्वेश करची, ती हें करची, कळ्ळें न्ही, बॅड इन लॉ ठरवची. अशा खातीर आमी एप्लिकेशन तेन्ना काल पासून ह्या हेचेर हो इशू खूब नाजूक आसा. आयज सकाळीं हें आशिल्लें, कालूय आशिल्लें आनी आत्ताय पळय सोंपलो. हेचेर आतां आर्ग्युमेंट जे आसा सगळ्या पार्टीचे, म्हणजे सगळ्यो पार्टी म्हणजे कोण आसा तितून हांव जो आसा तो आमच्या गांवच्या वतीन वेटलँडाच्या वतीन हांव पेटिशनर आसा. आनी आमचो हें जें आसा पंचायत एक पार्टी आसा, ते रिस्पोंडंट नंबर 2 आसा आनी त्या शिवाय GTDC आसा. सो आतां जे फुडले जे हियरींग आसा, ऑर्डर जी आसा हेची ती 14 तारीख जातली, 14 जानेवारीक दनपारां 2:30. सो असो हें आसा.